काय तो पळयता रोल बॅक म्हणटा तुमी रोल बॅक झक मारो म्हणटालो लोकांक आतां सद्याक तेंच मेळना पयशे बीन मेळना आनी कमर्शियल सिलिंडर सामके ह्या हॉटेलां बंद जाता तेजेर कितें म्हणून सो तेच म्हणटा हांव हे सगळे जे घडत आसा आयज ते हे सरकाराचे फेल्ड पॉलिसी खातीर ह्यो सरकार इज अ कंप्लीट फेलियर इन ऑल एस्पेक्ट्स. तेंच्यांनी स्टार्टींग सांगलेले 3 सिलिंडर फ्री दितले 3 सिलिंडर सोडूनच घाल सिलिंडर सोडूनच घाल 3 जाला आतां कितें की प्रॉब्लम जाला. सो हांव सांगूंक सोदता हे जे सरकार इज अ कंप्लीट फेलियर. तुमी पळयत जाल्यार सगळ्या क्षेत्रांत हे सरकार फेल जाल्लें आसा. मागीर ते इन्फ्लेशन आसूं करप्शन आसूं अनएम्प्लॉयमेंट आसूं आनी तशेंच आतां सिलिंडराच्या प्रायसिंगान सुद्दां आसूं पेट्रोलियम गॅसीस टॅक्सीस आसूं हेतून सगळ्यांनूच कंप्लीट फेलियर आसा. सरकाराक लोकांचें पडलेलें ना आनी सर्वसामान्य नागरीक आसा तो आयज झुजता. आयज जर आमी प्लेटीन चिंततली आयज जेवण करूंक जाय जाल्यार कितें करपाचें हे विचार पडटा बायल मनशाचेर. 500 रुपया घेवन जर बाजारान गेले जाल्यार कितें आयज सामान मेळटलें हेजेर आयज आमकां हे पडटा क्वेश्चन पडटा. सो तुमी सांगतात पळय हे जे जाल्लेले आसा पळय सगळी कडेन ते इट्स बिकॉज ऑफ कंप्लीट फेलियर ऑफ BJP सरकार एंड बिकॉज ऑफ द फेल्ड पॉलिसीज नॉट जस्ट हियर इन गोवा बिकॉज ऑफ फेल्ड फॉरेन पॉलिसीज. फॉरेन अफेर्स मिनिस्ट्री आसा ती काय काम करना हेज्या खातीर हे सगळें आयज घडटा. प्रतीक्षा आनी एक पळोवंक मेळटा सद्याक गोंयभर हे आमचे घरांचे जे सिलिंडर आहात ताका लागून व्हडली व्हडली रांगे लागलेल्या. तुमी जाणा कोस्टल एरिया तर व्हडली व्हडली रांग लागल्या आनी त्या हितून CM आमचो म्हणटा की कांय 15 दिसाचो ऑलरेडी स्टॉक आसा म्हणटा. इतलो स्टॉक आसा जाल्यार रायणी कित्याक लागल्यो हो एक प्रश्न चिन्ह. ह्यो प्रश्न हांवेनूय म्हाज्या बायटान घातलेलो आसा की ह्यो प्रश्न पडटा. CM जेन्ना म्हणटा 15 दिसांचो स्टॉक आसा आनी भिवपाची गरज ना हे तेंचे जे तेंचो जो टॅगलायन आसता पळय भिवपाची गरज ना ते सगळे कडेन वापरता. तांकां लोकांचें पडूनच गेल्लेलें ना. तांकां दिसता आपूण सुसेगाद बसला आपल्याक आपलें जेवण मेळटा म्हणजे लोकांकूय तशेंच भिवपाची गरज ना अशें दिसता. तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसांसून भायर सरचें आनी लोकां कडेन पळोवचें. सिनियर सिटीजन काल सगळे रांगेन रावलात आनी उखलून आपले आपले सिलिंडर व्हेला. तुमी म्हाका सांगा सरकार जेन्ना म्हणटा सरकार तुमच्या दारी ते हेच करपाक तुमी जेन्ना फक्त वोट मागपाक दारी पावतले आनी बाकीचे कसलेय डेली नेसेसिटीज आनी बेसीक नीड आसता तेन्ना तुमच्या कडेन लोकांनी येवप आनी लायनीन रावप. सो हेजो आमी कंप्लीट निशेध करता. सरकार जर कितें सांगता हे मुख्यमंत्री जाल्यार कंप्लीट एक फटिंगपणां सांगून लोकांक पिशान काडपाचें ट्राय करता. लोकां हांगा आमकां दिसता सगळी कडेन वचून पळोवचे धंदे बारीक बारीक बंद पडलेले आसा. गाडे आसूं ते मागीर दुकानां आसूं कोणाची रेस्टॉरंटां आसूं सगळीं बंद पडलेली आसा आनी लोकांक सकाळ ते सांजचे लायनीन रावंक जाय. आनी जी दुकानां आसा एजन्सीज ती रांगेन लोक आसता तेन्ना लॉक घालता आनी भितर रावता. म्हणजे खंय तरी आजून स्टॉक ना सिलिंडराचो. जर सरकार सांगता ते फटींग सांगता. सरकार फटींग उलयता. हय फटींग उलयता. आनी एक विचारता तुका तुमी जाणा आसतले काँग्रेस तेन्ना सत्तेर आसलो तेन्ना 400 रुपयाचो जेन्ना सिलिंडर आसलो तेन्ना ती BJPची एक हें आसली एक नेती आसली सरकार येवच्या पयलीं स्मृती इराणी म्हणून बरोबर आहा न्हू. तेन्ना ती तकलेर घेवन सिलिंडर नासताली तेन्ना ती गॅसीचे हे म्हणटाली. तशें तुमच्या काँग्रेसच्या हितून आतां सद्या कोण जातली तशी ते आतां दर जवळ जवळ 1000 तेकलो आनी अजून पासून अशी स्मृती इराणी तुमच्या हितून दिसती पडना. काँग्रेसीची दर एक महिला स्मृती इराणी जावन आसा. ईच एंड एवरी महिला इज अ स्मृती इराणी. तिका फक्त फुटेज आनी मायलेज मेळटाली कित्याक ती पयलीं एक्ट्रेस आसली. असले सगळे डेली सोप आनी असली सगळी घर घर की कहानी ही ती दाखयताली आनी क्योंकि सास भी कभी बहू थी असले ती दाखयताली. आमच्या सगळी दर एक महिला आयज लिडर आसा आयज फायटर आसा आयज झुंजता आपले घरदार सोडून. तिका कितें असलें हांगा येवन नाटक करपाक आनी दाखोवपाक बेश्टे रस्त्यांचेर बसून आयज खंय गेली तर ती स्मृती इराणी आयज कित्याक दिसना. आयज लोक सारके रस्त्यार अशी तळमळटात तेन्ना तिने आयज येवपाची गरज असली. खरी लिडर असलेली ती लिडर नसलेली ती एक्टर असलेली. हे तुम्ही कन्फ्यूज जाला. स्मृती इराणी इज एन एक्ट्रेस. ती एक्टिंग करपाक रस्त्यार येताली लोकां खातीर येनासलेली. आनी आमची हांगा जितली बायलां आयज जमा जाल्ली ती खरी लिडर आसात. गोवा काँग्रेसाची सगळी बायलां लिडर. आतां फुडो विचार कितें आतां सांग. हे आतां हे सद्या आतां दर वाडयलोच. सद्या आतां मार्केटान लोकांक चावो दिशांनी करता. सिनियर सिटीजन इतले हड्ड्यार मारून सिलिंडर मेळटा जाल्यार तो व्हरता. खंय कोणाचे पावते ना खंय ब्लॅकानूय वयता सिलिंडर रेट घेवन लोक हे करता. लोक सामके त्रासान आनी गरमेचे दीस ह्या दिसांनी तुमी जाणा उकाडो मारता सद्या तरी ह्युमिडिटी वाडलेली आसा. ह्या हितून लायनीक रावचें पडटा.
आणि तुमचं पार्टी ॲज अ ओपोजिशन लिडर म्हणून कशें आसतलें तुमचो रोल कसो आसतलो आता आम्ही ओपोजिशन लिडर म्हणून कंटिन्युअस असेंब्लीन ह्यो टॉपिक रेज करत आसा पळय पार्टी पॉलिसीज जे सरकार पॉलिसीज करता ते चेंज खंय जाता ऑन दी फ्लोर ऑफ दी हावस आमी जे आमकां सरकाराचें मान्य ना ते दाखोवपाक म्हणून एज अ पार्टी सगळी कडेन प्रोटेस्ट करत आसा थोडे दिसा पयलीं आमचो आनीक एक काँग्रेस ऑफिसाच्या कडेन सुद्दां प्रोटेस्ट जाल्लो जो प्रदेश काँग्रेस कमिटीन घरोवन हाडलेलो परत तरी आजून तेंचे कितेंच चेंजीस ना लोकांक त्रास जाल्ले आसा लोक त्रस्त जाल्ले आसा म्हणून परत महिला काँग्रेसींनी प्रोटेस्ट केला इन द फ्लोर ऑफ द हावस आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन लिडर म्हणून ह्या ऑपोजिशनाचे आनी बाकी सगळे आमचे नेते ह्यो विशय मांडत आसा आनी सामके एकदम डिलिजंटली कमिटेडली सरकारा मुखार घालता तेन्ना सरकार फक्त उडवा उडवीची उत्तरां दिता हे 15 दीस आसा ते सो जो पर्यंत सिलिंडराची दरवाड कमी जायना आनी सिलिंडर एप्लिकेबल जायना ही आमी लढो दीत रावतली आमी हे सगळे कडेन अवेरनस क्रिएट करतली ऑपोजिशन म्हणून आमी आतां फक्त मागण्यो घालूंक शकता करूंक शकता सरकारान पॉलिसी डिसिजनां करपाच्यो तश्यो आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी नेते ते सुद्दां करपाक सगळे रेडी बसलेले आसात थंय आनी आमी एज ऑपोजिशन लेडीज हांगा महिलाज म्हणून जाता तितले अवेरनस क्रिएट करतले आनी तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता बायलांक जेन्ना हे सरकार तुमच्या घरान येतात तुमच्या दारी येता फक्त मतां मागपाक आनी कित्याक न्हू तेन्ना तुमी तांकां बोट फुडें करून विचारूंक जाय प्रश्न त्या टायमार विचारूंक जाय की तुमी फक्त मतां मागपाक आमच्या कडेन येतात आनी नाल्यार आमकां सगळी कडेन लायनी रावन उदका खातीर लायटी खातीर आयज गॅस सिलिंडरा खातीर सुद्दां आनी जेन्ना कोवीड टायम आसलो तेन्ना ऑक्सिजन सिलिंडरा खातीर सुद्दां लायनी लागच्यो पडलेल्यो लोकांक अशे तरा आनी त्रस्त लोकांक सरकार कितें म्हणटात ते त्रास करता सो ते आतां तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदता महिलांक तुमी हे विचारा प्रश्न तुमकां कितें कितें हळदी कुकमाची वायणां वाटली आनीक कितें प्रोग्राम आनी कार्यक्रम केले म्हणून हे सरकारा कडेन भिवूं नाका तुमी आयज प्रश्न विचारूंक जाय दर एक महिलान दर एक सिटिजनान प्रश्न विचारूंक जाय प्रतीक्षा आनीक तुका विचारता तूं आतां पणजे सिटीन आसा आमी भर मार्केटान आसा मेन मार्केट आहा पळय थंय आनी तुमी जाण आसतले 2 दीस काल इलेक्शनाचो रिजल्ट येयलो रिजल्ट येवन जवळ जवळ ते 27 सीट ते येयले BJP येयले BJP ते येयले म्हणटा आनी 3 सीट म्हणटा ऑपोजिशन पार्टी इन्क्लुडींग तुमचे पार्टीन सपोर्ट केल्ले ते इलेक्शन इतले घेवन लोक अजुनूय तांकां BJPक एक्सेप्ट करता तेजेर कितें म्हणूंक शकता पळय इलेक्शन न्हू दर इलेक्शन वेगळे वेगळे आसता इलेक्शनाचे इलेक्शन वर्क्स ऑन कॅल्क्युलेशन्स अँड अदर स्ट्रॅटजी प्लॅनिंग सो हांगा ह्या इलेक्शना रिजल्टा खातीर लोकांनी आपले विचार जे आसा ते लोकांचे विचार चेंज जावचे ना हांव तुमकां सांगता हे मोठे इलेक्शन येवपाचें आसा CCP इलेक्शन वेगळें जाता ZP इलेक्शन वेगळें जाता आनी तशेंच असेंब्ली इलेक्शन वेगळें आसा लोकांक आतां आख्खे गोंय पेटलेलें आसा आनी उठलेलें आसा तुमी पळयत जाल्यार आतां हांव हांगा आसा परत 3 आमी मिराबाग प्रोटेस्टा खातीर आसतली आनी थंय मोठें प्रदर्शन जावपाचें आसा आयज सो सगळे कडेन लोक उठलेले आसा बायलां उठलेलीं आसा भायर सरता आपले घरदार सोडून म्युनिसिपल एरियान पळय इलेक्शन हुकुमशाहीचेरूय चलता म्युनिसिपलिटी ZP पंचायत इलेक्शन जे सरकार आसा पळय तेंच्या बरोबर रावपाची अशेंच इलेक्शनां चडचें जाता कित्याक नाल्यार ते हुकुमशाही करता धमकी देतात लोकांक भिवयता तुमकां जॉबा वयल्यान ट्रान्सफर करतले असले लोक कितें करता सरकार जेचें आसा तेज्या विरुद्ध आमी कित्याक आमच्या घराण्यांक फॅमिलीक त्रास जातले म्हणून ओगी रावतात आनी तशें मताची तुमी पळयत जाल्यार पॅटर्न तसो आसता पण हे वील नॉट बी ट्रू फॉर दी असेंब्ली इलेक्शन्स ह्या 2027 हे लोक ह्या सरकाराक दार दाखोवपाचे आसा भायले इवन पणजे पासून चेंज जातले हय चेंज जातले अशें दिसता आनी एक महिला अध्यक्ष म्हणून तुमकां विचारता की कशें ऑपोजिशनाचे फाटाफूट जातली काय तुमी एक सांग आसतले असेंब्ली इलेक्शनाक पळय आमचे लिडर जे डिसायड करता पळय तुका कितें दिसता तेजेर हे सगळें अवलंबन हांव लिडरूच पण आमची पार्टीची इलेक्शन स्ट्रॅटजी हे आमचे हांगा बसलेले लिडरशीप आसता काँग्रेसीचे आनी जे AICCचे लिडर आसतात ते डिसायड करता सो तेजेर आय वील नॉट लायक टू कमेंट ऑन दी टुगेदरनस ऑर द इलेक्शन स्ट्रॅटजी 27 इलेक्शन कशें पळयता 27 इलेक्शन इतलें पळयता की जैत ही काँग्रेस पक्ष आणि बाकीचे विरोधी पक्ष जे आसा तेंची जातली एकत्र जातले ते तुमकां मागीर टायम येता तेन्नाच कळटले एकत्र जातले काय ना तुमकां सांगले तशें आमचे AICCचे जे लिडर्स आसता काँग्रेसीचे जे पक्षाचे लिडर आसतात ते तेजेर डिसिजनां घेतात आनी तेंचेर ते आमी दवरतात आतां 2027 इलेक्शन इतलें तुमकां सांगूं शकता तुमी पळयलें
तुमी पणजेचे सांगले, तुमी कलंगूटचे कित्याक विचारूंक ना? कलंगूट बायपोल इलेक्शन जालें, काँग्रेसीचो शाहू आमचो लॉरेन्स तो निवडून येयलो, तेजे तुमी उल्लेख करूंक ना? अशे खुबशे पंचायतीचे इलेक्शन बायपोल्स जाले, तितून काँग्रेसीचे निवडून येयले, तेचो तुमी उल्लेख करूंक ना? सो तुमी पळयत जाल्यार तुमी एकूच हेजे एग्जाम्पल आनी उल्लेख दाखोवन 2027चे सो हेजे डिपेंडंट ना 2027 बदल ह्यो घडटलो आनी हे बदल घडोवपा खातीर बायलांचो रोल आनी भुमिका ही मुख्य आसतली, इतलें हांव सांगूंक शकता. एक गोंयचो मुख्यमंत्री एक तुका येता एक गोंयचो मुख्यमंत्री कसो आसचो कहो दिसता तुका? गोंयचो मुख्यमंत्री एक आमचो पॅटर्न वट्टो गोवा रिपब्लिकाचो 24 तास. गोंयचो मुख्यमंत्री कसो आसचो? गोंयचो मुख्यमंत्री असो आसचो जो लोकांचे हिता खातीर वावरता. गोंयचो मुख्यमंत्री असो आसचो जो प्रजे बरोबर आपूण तेंचो सेवक कसो वावरता. जेन्ना मुख्यमंत्री असो आसता जेका दिसता आपूण राजा आनी प्रजान आपली सेवा करप, तेन्ना तसलो मुख्यमंत्री एक गोंयच्या हिता खातीर वावरना. गोंयचो मुख्यमंत्री असो आसचो जेका सत्तेचो माज आसचो ना आनी गोंयचो मुख्यमंत्री असो आसचो जेका एरोगन्स आसचो ना. जे आमी आतां करंट आसा मुख्यमंत्री, त्या मुख्यमंत्रीन हे सगळें पळयना, हे ऑपोजीट आसा. आतां करंट आसा तो मुख्यमंत्री आपूण राजा म्हणटा, तुमी प्रजा हांव सांगता तें आयकपाचें आनी ओगी रावपाचें, भिवपाची गरज ना म्हणटा आनी एक स्टेटमेंट करता आनी घालयता आनी एरोगंट आनी सत्तेचो माज असलेलो मंत्री आसा. कोणाकूच आयकून घेयना आनी अप्रोचेबल ना असो मुख्यमंत्री आसचो न्हू. एक घोशणा ह्यो सरकारान केल्या की पयलीं पासून सुरवातीक येना फुडें सरकार तुमच्या दारी, पूण आज सरकार खंयच्या दारी जाना. खास करून मिराबागचें तुमी प्रकरण पळयतले आनी तितून लोकांक थंय एसेंब्लीन वयचें पडटा. आमी तुमी आमच्या दारान येना, आमी तरी तुमच्या दारान येता, तेजेर कशें पळयता? सो अशेंच जालां, लोकांक आयज सरकार तुमच्या दारी पळय आनी अशेंच तुमी हर घर जल, मागीर तुमी बेटी बचाव बेटी पढाव, हे सगळे न्हू एक घोशणा आनी स्लोगन ते कितें म्हणटा आमी जुमला, कळ्ळें? जुमला म्हणटा तेका, म्हणजे कितें इलेक्शन स्लोगन्स ती लोकांक दाखोवपाक. सो हे सरकार तुमच्या दारी हे खंयच्याच दारान सरकार पावना, एकूच टायमार पावता, मतां मागपाक. नेमसेक मतां मागपाक पावता. मतां मागपाक सरकार तुमच्या दारी पावता. जेन्ना एक्चुअल सर्वसामान्य नागरिकाक गरज आसता तेन्ना सरकार घरी ना, दारी ना आनी खंय आसात जाल्यार आपलें घर लॉक करून ते नाच जाल्ले आसता आनी गायब जाल्ले आसता. आयज तेंच्यांनी मिरा बागा कडेन वचून तेंच्यांनी सगळे सरकारान तेंचो कितें प्रॉब्लम इशू ह्यो घेवंक जाय, पण एवरी टायम सरकार 30 दीस जाले प्रोटेस्ट तेंचो चल्ला आनी घेयना. सो म्हाका एकूच सांगचें कशें दिसता, हे सगळे जुमलेबाजी आनी डायलॉगान अर्थ ना, हे सगळे फटिंगपणाचे डायलॉग आसा. आनीक लास्ट एक विचारता तुका की आतां तूं एक महिला अध्यक्ष आसा आनी योगायोगाची गोश्ट म्हण तुजे कारकिर्दीन आतां जे वर्सा भितर इलेक्शन जातलें ताका 30% रिजर्वेशन आहा लेडीज, कशें पळयता तुमी? हय, सो हेजो आमी उल्लेख खुबदां केला. आमीच महिला एक मोर्चा सो काडलेलो लास्ट असेंब्ली सेशन चालू आसलें तेन्ना, की नारी न्याय मोर्चा, तितून महिलांक 33% रिजर्वेशन मागलेलें आमी आनी मागणी केल्लेली. आनी म्हाका दिसता हे घडटा तें बरेंच जातलें. एक महिला आयज सगळ्या फिल्डान एक्सपर्ट जाल्लेली आसा. तुमी मागीर इंजिनियरींग म्हण, एस्ट्रोनॉमी म्हण, सायंटिस्ट, रिसर्च, ओके, डॉक्टर, इंजिनियर जाल्या महिलेनी असेंब्लीन सुद्दां रावपाची गरज आसा. थंय सुद्दां एक इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी महिलांक आनी इक्वल संदी मेळोंक जाय. कित्याक विमन आर लॉयल सिटिजन्स, विमन एक गूड इन एडमिनिस्ट्रेशन, गूड इन गव्हर्नन्स आसता. सो म्हाका दिसता हे जे डिसिजन आसा जे आमी महिलां खातीर 33% रिजर्वेशन मागता, म्हाका दिसता बरें गव्हर्नन्स एक महिला तितलीच बऱ्या भशेन दिवंक शकता जितले एक दादलो दिवंक शकता. म्हाका दिसता इनफॅक्ट वेलकम करता ह्या डिसिजनाक. आनी म्हाका दिसता एक महिला जर मुख्यमंत्री सो आसत जाल्यार तेज्यान कितें आनीक कितें म्हणटा ते सोनेपे सुहागा आसूंकच शकना. तूं करतलें कॉन्टेस्ट? तुम्ही करतले कॉन्टेस्ट कित्याक 30% रिजर्वेशन विचार आसा, विचार तरी आहा? टायम हांव येता तेन्ना सांगता, कित्याक कॉन्टेस्ट हांव चिंत्ता म्हणून जावप नासता, लोकांनी चिंतावप आसता, तेन्ना कॉन्टेस्ट जाता तेन्ना तूं लोकांची एक्चुअल कामां करूंक शकता. थँक्यू. गोवा रिपब्लीक 24 तास लायव्ह, श्रीकृष्ण आदनकर.